बी होली एज आय एम होली. हांव पवित्र देखून तुमी पवित्र जायात. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां सगल्यांकूच गितां गावपाक, गितां आयकुपाक खूब बरें दिसता. पवित्र पुस्तकान खरें म्हणल्यार जायतीं गितां आसात. देवाची तुस्त करचीं गितां, देवाचो मोग दाखोवची गितां, जायतीं गितां आसात. आनी खेरीत भाशेन देवाक मोहिमा दितेलीं अशीं जायतीं गितां आसात. दोन खेरीत गितां आयज एके भशेन तुमच्या मुखार हांव दवरूंक सोदतां. पवित्र पुस्तकांतलें पयलेंच गीत आमकां मेवता सुटकेच्या पुस्तकान 15व्या आवेस्परान. आनीक पवित्र पुस्तकांतलें शेवटाचें गीत आमकां मेवता प्रकाशनीच्या पुस्तकान 15व्याच आवेस्परान. खेरीत भाशेन ह्या वेळार हांव तुमच्या मुखार वाचतां प्रकाशनीच्या पुस्तकांतलें शेवटाचें गीत 15वो आवेस्पोर वळी 3 ते 4. सर्वेस्परा सोर पदवेदार देवा, कितली व्हडली आनी विचित्र तुजी कर्तुत्वां. राष्ट्राच्या राया कितल्यो नितिवंतपणाच्यो आनी स्वताच्यो तुज्यो वाटो. सर्वेस्परा कोण तुजे भें धरिना जायत. तुजी तुस्त करिनासतना कोण रावत. कारण तूं एकलोच पवित्र, कारण तूं एकलोच पवित्र आनी तुज्यो फर्मावण्यो सगल्यांक थाव्यो. देखून सगलीं राष्ट्रां येतलीं आनी तुज्या मुखार साश्टांगी पडटलीं. तूं एकलोच पवित्र. त्या पयल्या गितां मदें आनीक ह्या शेवटाच्या गितां मदें एक गजाल सारकी मोगाच्या भाव भयणीनो, ही दोनी गितां देवाचें पवित्रपण उच्चारतात. देवाच्या पवित्रपणा खातीर देवाक मोहिमा दितात. देवाचें पवित्रपण मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी आतां ह्या वेळार आमी देवाच्या पवित्रपणाचेर नियाळ कोत्तेले. जसो देव म्हणटा, हांव पवित्र देखून तुमी पवित्र जायात. तर पवित्र म्हळ्यार कितें आनी आमी पवित्र कशें जावचें हाचेर आमी नियाळ करुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, देव मोगाळ, देव काकलुचार अशें पवित्र पुस्तक आमकां जायते कडेन सांगता. पूण सगळ्यांहून अदीक एक देवाच्या नांवाच्या मुखार लायलोलें विशेशण म्हणजे पवित्र. पवित्र मोगाच्या भाव भयणीनो, हें पवित्र नांव जायते पावटी देवाची वळख आमकां दाखयता. जायते गुणां मदें हो एक गूण असो न्हय, पूण देव खरो कोण, देवाची खरी वळख हें विशेशण, हें एग्जेक्टीव बी होली वो पवित्र हें उतर आमकां दाखयता. दोन मनशां खेरीत भाशेन देवान संदी दिलोली वो देवान एके भशेन प्रिविलेज दिली की स्वर्ग उक्तो करून देवाचें शिवासण पळोवंक. आनीक तो पयलो मनीस जावन आसा इजायास प्रवादी, आनीक दुसरो मनीस जावन आसा जुआंव मोगाच्या भाव भयणीनो. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तकान आवेस्पोर 6 वळ 3, तशेंच प्रकाशनीच्या पुस्तकान आवेस्पोर 4 आनीक 8 हातूंत भितर आमकां मेवता. हे दोनी देवान वेचून काडलोले मनीस जेन्ना देवाचें शिवासण पळयतात, एकाच उतरांनी ते देवाक वाखाणटात. ते म्हणटात, पवित्र पवित्र पवित्र. एकूच पावटी न्हय, पूण 3 पावटी मुर्यान. म्हणजे हे इतलेंच सांगूंक सोदतात की देव जावन आसा भोव व्हरतो पवित्र देव, आनी ती जावन आसा ताजी सगळ्यांहून व्हरती वळख. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी जर देवाच्या पवित्रसाणेचेर आनीक चड खोलायेन नियाळ केल्लें जाल्यार आमकां घडये एकूच भोगतलें वो आमी एके भशेन जे जोबान अनुभवलें वो जे इजायास प्रवाद्यान अनुभवलें तेच घडये आमी अनुभवूंक पावतेलो. कितें तांणी अनुभवलें गा? जेन्ना जोबाचेर कोश्ट आयले आनीक ह्या कोश्टाचो शेवट कसो म्हणजे जोबाचें पुस्तकान ताचो शेवटाचो आवेस्पोर जोब आवेस्पोर 42 वळ 5 जोब अशें म्हणटा, आदी आयकूनच हांव तुका वळखतालो, पूण आतां म्हज्याच दोळ्यांनी हांवें तुका पळयला देखून
हांवें म्हणलोलें तें सर्व हांव पाटी घेतां आनी दुलीत आनी गोबरांत म्हाका पश्चाताप जाता. इजायास प्रवाद्याक जेन्ना देवाचें दर्शन घडलें तो म्हणूंक लागलो, इजायास प्रवाद्याचें पुस्तक आवेस्पोर 6:5, खोटा खोटा म्हजें मेलो हांव, कारण हांव एक मेळ्या वोटाच्या मनशा मदें हांव जियेतां. तोरी म्हज्या दोळ्यांनी राजान पळयला, सर्व शक्तिमंत सोर पोदवेदाराक हांवें देखला. जेन्ना ह्या दोगांनी देवाक पळयलो, जेन्ना देवाक तांणी अनुभवलो, तेन्ना आपलेंच पळकेपण, आपूण कितलो किरकोळ आनी आपूण कितलें खाला तें तांणी वळखून घेतलें. मोगाच्या भाव भयणो, अशें आमच्याय सवें जावंक फावो. कित्याक जेन्ना देवाचें पवित्रपण आमी नियाळटले, जेन्ना देव कितलो व्हरतो, तो कितलो खेरीत, तो कितलो कितलो विशेश हे आमी पळयतले, तेन्ना आमीच कितली उणी तें आमी मानून घेतले. हेंच घडलें आमच्या पवित्र मातेच्या पयल्या पाप सायबाक. जेन्ना सांत पेद्रू जेन्ना जेजूक भेटलो, जेजून ताका ओजापाची मासळी धरून दिली, ताच्या उपरांत पेद्रून म्हळें, तें पळयना फुडें सिमांव पेद्रून जेजूच्या पांयां पडून म्हळें, म्हज्या सरशिल्लो पेल्यान सोर सायबा, हांव एक पातकी मनीस. म्हज्या सरशिल्लो पेल्यान सोर सायबा, हांव एक पातकी मनीस. जेजूचें वर्तेपण पळयल्या उपरांत, जेजूचें पवित्रसाण ताणें पळयल्या उपरांत पेद्रून आपलेंच उणेपण मानून घेतलें. आनी होच आमचो पयलो पाप सायब. आपल्या पयल्या चिटीन पयल्याच आवेस्पोरान म्हणटा, पेद्रूची पयली चीट, पयलो आवेस्पोर, वळी 15-16, परतेंच सगळे तुमचे चालीन पवित्र जायात, कित्याक जाणें तुमकां आपयल्यांत तो पवित्र. अशें पवित्र पुस्तक सांगता, हांव पवित्र देखून तुमी पवित्र जायात. हांव पवित्र देखून तुमी पवित्र जायात. कांय गजाली, कांय वस्तू ह्या वेळार सोजमून घेवया मोगाच्या भाव भयणो. पयल्या सुवातेर पवित्र म्हळ्यार कितें? वॉट डज इट मीन टू बी होली? वो दुसऱ्या उतरांनी जेन्ना देव म्हणटा गॉड इज होली, जाल्यार देव पवित्र कित्याक गाय? गॉड इज होली, देव पवित्र कित्याक? टू बी होली, टू बी होली. होली ह्या उतराचो अर्थ आमी डिक्शनरीन वा हेर वस्तूंनी पळयलो जाल्यार थोडी उतरां मेवतात. होली म्हळ्यार डिस्टिंक्ट, सेपरेट, युनीक. डिस्टिंक्ट, सेपरेट, युनीक म्हळ्यार खाशेलें, वेगळें आनीक खेरीत. इंग्लीश भाशेन आमी म्हणटा कट अबाव द रेस्ट. एक उदाहरण सोजमुया. जरी तर आमी कसलें एक लुगोट घेवंक बाजारान गेली म्हणटू आनीक एका दुकानान, बऱ्या दुकानान भितर सरली, तो दुकानदार आमकां जाय ती लुगटां तरेतरेची, तरेतरेच्या क्वॉलिटीची लुगटां तो काडून आमकां दाखयता. आनी तातूंत भितर आमी सगळ्यांहून बरें तें लुकोट वेचून काडटात आनी म्हणटात, हें लुकोट हेर लुगटांच्याहून वेगळें, हें लुकोट हेर लुगटांच्याहून खेरीत. इट इज कट अबाव द रेस्ट. इंग्लीश भाशेन कट अबाव द रेस्ट म्हणटा. त्याच भशेन देव पवित्र म्हणजे देवाक सोर करपा सारकें ह्या संवसारान आनी कांयच ना. देवाक सोर्व करपा सारकें, देवाक जाच्या कडेन कंपेर करपा सारकें अशें कांयच ना. देखून इजायास प्रवादी 40व्या आवेस्पोरान 25व्या वळीन आमकां एक प्रश्न दवरता. आयजाया 40:25. जो पवित्र देव तो अशें म्हणटा, तुमी म्हाका कोणाक म्हूण सोर करशात? देव स्वता म्हणटा, तुमी म्हाका कोणाक म्हूण सोर करशात? वो म्हजे सारको आनीक कोण आसा? म्हजे सारको आनीक कोण आसा? सान मिंगेल देवाच्या आंज बुडव्या मदलो एकलो, ताच्या नांवाचोय अर्थ होच, देवा सारको आनीक कोण आसा? हाचो जबाब आमच्या जिवितान आमी दिवंक जाय. तो म्हणजे खऱ्यांनीच देवा सारको आनीक कोणूच ना. देवाची सोर करूंक आमच्यांनी ह्या संवसारान अशें कांयच ना. देवाचें नांव सगळ्यांहून व्हरतें. आमी आमच्या बापा म्हणटाना म्हणटात मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. आमी म्हणटा तुजें नांव पवित्र जावं. आतां तुजें नांव पवित्र जावं म्हळ्यार कितें गाय मोगाच्या भाव भयणीनो? पवित्र ह्या नांवाचो एक खेरीत अर्थ आमकां हें मेवता म्हणजे टू बी सेट अपार्ट.
सेट अपार्ट, कुशीन काडलोलें. जोरी तर आमच्या इगोर्जेनी आल्तार आसात, ते आल्तार देवाक भेटयलोले. देवाच्या वावरा खातीर कुशीन काडलोले. ते आल्ताराचेर मागीर आमी आनी कांयच करूंक जायना. एक बेश्टें टेबल कशें तें आमच्यांनी उजार करूंक जायना. आल्तार देवाच्या मोहिमे खातीर देवाक भेटयलोलें तें एक साधन. तो जावन आसा होली. देखून आमी आल्तार पवित्र म्हणटा. कित्याक तो देवाच्या वावरा खातीर उजार करूंक कुशीन काडलोली ती एक वस्त. देवाचें नांव पवित्र जावं म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितान देवाच्या नांवावून व्हरतें वो देवाच्या नांवाक सोर करचें अशें आनीक दुसरें खंयचेंय नांव आसूंक फावना. म्हज्या जिवितान देवाचें नांव पवित्र जावंक जाय. आनीक पवित्र जावपाचें आपोणें मोगाच्या भाव भयणीनो कोणाक गाय. जायते फावटी ही एक मिसअंडरस्टँडींग अशें जाता की पवित्र जावपाचें आपोणें फकत वेचून काडलोल्या आमच्या पाद्री भावांक वा आमच्या माद्र भयणीक वो थोड्या लौकिकांक जाणी आपलें सगलें काम धंदो सोडून देवाच्या वावराक ते मिसळ जाल्यात तेच लोक पवित्र गाय म्हूण ना. मोगाच्या भाव भयणीनो, हांव जाल्यार म्हणपी दर एक बावतिज्म घेतलोलो क्रिस्तांव ताका हें खेरीत आपोणें की तूं पवित्र जावं. पेद्रूचें हें उतर म्हळ्यार देवाचें हें उतर, हांव पवित्र तसो तुमी पवित्र जायात, हें फकत थोड्याच वेचून काडलोल्या मनशाक न्हय. मोगाच्या भाव भयणीनो, सगल्यांकूच तें खेरीत भाशेन आमच्या कुटुंबीक जिवितान पर्यंत देवाचें पवित्रसाण आमी दर एकल्यान अनुभवूंक जाय. देवाचें वर्तेपण आमी खाजगे रितीन, दुसरें म्हळ्यार देवाच्या पवित्रपणाचो आमकां अनुभव जावंक जाय. अनुभव गरजेचो. उगडास जाता म्हाका आमच्या पवित्र सभेच्या एका व्हडल्या सांताचो. त्या सांताचें नांव सेंट थॉमस आक्वायनास. ताणें थोडी पुस्तकां बरयलोलीं, सुम्मा थियोलॉजिका जाका म्हणटात. आमचे पाद्री भाव आपले जेणे शिकोवप करतात ताचे हे बरोवपाचेर जायतो नियाळ जायते शिकोवप ते करतात. हो येदो व्हडलो सांत जेन्ना हे पुस्तकां बरयतालो ताणें 3 मोठी ताचे वॉल्यूम बरयले. सुम्मा थियोलॉजिका, समरी ऑफ थियोलॉजी, मोठी पुस्तकां बरयल्या उपरांत तो अकस्मात एक अशी घडी आयली की अकस्मात तो वगोच पडलो, शांत जालो आनी त्या वगेपणान ताणें देवाचो अनुभव घडये ताका घडलो. आनी तो अनुभव घडये असो आसलोलो की ताच्यांनी त्यो उतरांनी आनीक बरोवंक जायना जालो. भोव वर तो गिन्यानान बोल्लोलो सेंट थॉमस आक्वायनास. जायत्या भाशांचो तो जाणकार आसलोलो, पूण तरी आसतना जो अनुभव ताका त्या खाजगी रितीन देवाचो घडलोलो त्या वेळार ताच्या मुखार कांयच बरोवंक जायना जालें. आनी आदी जी मोठी 3 पुस्तकां ताणें देवा बद्दल थियोलॉजी देवशास्त्र बरयलोलें तें तो म्हणूंक लागलो हाचो आनीक कसलोच अर्थ ना. हें फकत उपकारता जशें तोंड उज्यान जाळून उडयतात तशें जाळून उडोवंक. म्हणजे ताच्या गिन्याना उदेशी ताणें तें बरयलोलें तें म्हणटा तो अनुभव जो म्हाका घडलोलो देवाच्या पवित्रसाणेचो आनी देवाच्या वळखीचो तो अनुभव म्हाज्यान बरोवंक जायना म्हूण ते ओगेपणान ताणें देवाक अनुभवलो. आमी आमच्या जिवितान देवाक अनुभवूंक फावो मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी खेरीत भाशेन ह्या आयच्या काळार हें वेगळेंच की संवसारान चलता. हें आदी केन्नाच घडोन नासलेलें पूण आतां हें चलता संवसारान. ह्या पॅन्डेमिका उदेशी सगळें शांत ओगें जालां. पूण ह्या ओगेपणान पर्यंत मोगाच्या भाव भयणीनो देव आमच्या लागीं उलयता आनी खेरीत भाशेन उलयता. कितें तरी नवेपण तो आमच्या मदें हाडटा. हांव पवित्र देखून तुमी पवित्र जायात तो म्हणटा. मोगाच्या भाव भयणीनो, कुटुंबीक जिवितांनी पवित्र जावप एकदम गरजेचें. पवित्र घोराबो पवित्र जावप एकदम गरजेचें. कुटुंबीक जिवितान पवित्र जावप एकदम गरजेचें. जायत्यांक आमकां अशें दिसता की काजार जावप म्हळ्यार कोणाकय भितर विचारलें तूं काजार कित्याक जाता रे, तो म्हणटा काजार जाता कित्याक म्हाका एकसुरो रावंक नाका, काजार जाता कित्याक म्हाका दिसता काजार जाल्या उपरांत हांव खुशाल जातलो. जायते जाणांक अशें दिसता की काजार म्हणल्यार खुशाल जावपाक एक देवान दिल्ली गजाल म्हूण. ना मोगाच्या भाव भयणीनो,
more than happiness. Marriage is given by God for our holiness. खुशालपणाच्याहून अदीक देवान आमकां पवित्र जावंक काजारी जिवितान आपयल्यात. एका काजारी दादल्याचो पतीचो हो एक जावन आसा मुळावो कायदो आपल्या पत्नीक पवित्रपणान वाडोवंक आदार करूंक. तशेंच पत्नीन आपल्या पतीक आदार करचो ताका पवित्रपणान वाडोवंक. देवान दिल्ली भुरगीं मागीर त्या भुरग्यांकूय आमी पवित्रसाणेन वयर काडूंक आमी आदार करूंक जायो. सायबीण माय भाशेन सांत जुजे भाशेन जेजू भाशेन आमी एक पवित्र घोराबो बांदूंक हाडूंक फावो मोगाच्या भाव भयणीनो. एका भाग्यवंत पाद्रीन घडये एक भाग्यवंत घोराबो उबारूंक जावचो ना. पूण एका भाग्यवंत घोराब्यान एका भाग्यवंत आवय आनी बापायन घडये एक भाग्यवंत पाद्री उबारूंक जायत. एक भाग्यवंत पाद्री उपजतात जेन्ना कुटुंबां भाग्यवंत जातात, कुटुंबां पवित्रसाणेन जियेतात. जरी तर हांव खंयचे वावर कोत्ता, कितें काम कोत्ता, ते वावरान पर्यान हांव विस्वाशीपणान कसलींच फटिंगपणां करिनासतना, जरी तर हांवें गव्हर्मेंट ऑफिसान हांव काम कोत्ता, हेर सगळीं ब्रायब घेतात आनीक कसले नाका आसलेले कोत्तात, पयशे कोत्तात, पूण हांव न्हू. म्हाका जो पगार मेवता तातूंत भितर हांव खुशाल आनीक लोकांची कामां हांव विस्वासान कोत्ता. हेर लोक मागीर पळोवन म्हणटात, अरे हो हेर लोकां भाशेन न्हू आं, ती सगळीं चोरपणां कोत्तात, फटिंगपणां कोत्तात, पूण हो कायद्यान चलता. म्हळ्यार तूं जेन्ना लोकां मुखार एक वेगळो कसो जाता, समाज चलता तसो न्हय, पूण तूं देवाच्या जेन्ना मार्गान चलता, देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता, तेन्ना की तूं पवित्र म्हणजे तूं एक खेरीत मनीस म्हणून लोक तुका वळखतात. टू बी होली इज टू बी एब्सोल्युटली प्युअर मोगाच्या भाव भयणीनो. निर्मळ जावप. जुवांवाची पयली चीट, पयलो हावेस्पर 5वी वळ. देव म्हळ्यार उजवाड आनी ताचे सोबे कसलोच काळोख ना. जुवांव म्हणटा देव म्हळ्यार उजवाड आनी ताचे सोबे कसलोच काळोख ना. आनी जुवांवाच्या शुभ वर्तमानान 8व्या हावेस्परान 12व्या वळीन जेजू स्वता अशें म्हणटा, हांव संवसाराचो उजवाड. जो कोण म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान केन्नाच चलचो ना. आतां काळोखान केन्नाच चलचो ना म्हणल्यार कितें काय? पवित्र जातलो जाल्यार आमी उजवाडाची मनशां जावंक जायी. म्हळ्यार सदांच आतां उजवाड आसा थंयसरूच आमी चलप काय? रस्त्यार जोली तर लायट ना वो म्हज्या लागीं बॅटरेचो दिवो ना, हांवें त्या रस्त्यार चलप ना काय? अशें जेजू सांगता काय? ना मोगाच्या भाव भयणीनो. जेजू म्हणटा म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान केन्नाच चलचो ना. म्हळ्यार म्हजो पाटलाव करता तो सदांच म्हज्या उतराच्या उजवाडान चलतलो. म्हळ्यार आमचो दावीद पाच्या 119 स्तोत्रान म्हणटा, तुजें उतर जावन आसा म्हज्या पांयां सरशिल्लो दिवो. उजवाडान चलप म्हणजे देवाच्या उतरा प्रमाणे चलप. हांव म्हज्या जिवितान जरी तर देवाच्या उतरा प्रमाणे दिसा दिसपट्टी देवाचें उतर हांवें वाचलें, बेश्टेंच वाचलेंच न्हय, पूण तें हांवें वेव्हारान घालें जाल्यार हांव पवित्र जावंक पावतलो मोगाच्या भाव भयणीनो. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून, बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. अशें आमी जेन्ना आय कन्फेस आमी म्हणटा, हांव पातकी म्हणटना म्हणटात, मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हणजे हांव म्हज्या चिंतनांनी पयल्या सुवातेर निर्मळ आसूंक फावो. जीं हांव उतरां उलयतां तीं निर्मळ आसूंक फावो. हांव उलयतां, हांव चिंत्तां, हांव वो कितेंय करतां, ताच्या उद्देशी हांव देवाक मोहिमा दितां काय? सांत पावलो म्हणटा कुरिंथकारांक बरयलेल्या चिटयेर, पयल्या चिटयेर म्हणटा तो, म्हणटकच कितेंय तूं कर, जें तूं खाता, जें तूं पियेता, तातूंतल्यान तूं देवाक मोहिमा दी. वो कितेंय तूं करता तातूंतल्यान देवाक मोहिमा दी. देवाक मोहिमा दिता तसलें जिवीत जावन आसा एक पवित्र जिवीत. हांव म्हजें जिवीत जरी तर घडये म्हजो कसलो एक संबंद आसा, पयल्या सुवातेर चिंतूंक जाय, हो संबंद म्हाका देवाक मोहिमा दिवंक आदार कोत्ता काय? ना जाल्यार हो संबंद सोडून दिवंक जाय. कसली म्हजी जरी तर संवय आसा आनी ही संवय हांव जाणा देवाक मोहिमा दिना म्हूण, ती संवय हांवें सोडून दिवंक जाय. घडये चालतें म्हळ्यार म्हजी न्हेसणां पर्यंत हांव देवाक मोहिमा दिता काय? हांव कितें खातां, कितें पियेतां,
ताच्या उद्देशी हांव देवाक महिमा दिता गाय. हें सगळें आमी एक क्रिस्तांव म्हणटकच आमच्या जिवितान पाळूंक जाय. मोगाच्या भाव भयणीनो, खिरीत भाशेन तरणाट्यांक हांव खिरीत उलो मारूंक सोदतां, तुमचें जिवीत, तुमची कूड निर्मळ सांबाळात. कित्याक निर्मळ नासतना कोणाच्यानूच देवाक पळोवंक जायना. ओन्ली होली पीपल कॅन सी गॉड. देवाक फकत पवित्र मनशांनीच पळोवंक जाता. माथेवाचो शुभ वर्तमान आवेस्पोर 5:8. काळजां नितोळटी सुभागी देवाक ती पळयतली. काळजां निर्मळटी सुभागी देवाक ती पळयतली. आनीक खरी पवित्रसाण जावन आसा हें अनुभवून घेवप की क्रिस्त म्हजें सवें आसा म्हूण. खरी होलिनस, खरी पवित्रसाण म्हणजे देव म्हजें सवें आसा हें जाणा जावप. म्हजी कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर हें जाणा जावप. आनी ही कूड देवान एके भशेन संस्कारल्या वो जेजून विकती घेतल्या, कसलें भांगार आनी रुपें दिवन न्हय, पूण आपल्या रोगतान आमच्या ह्या कुडीचेर, आमच्या जिविताचेर संपूर्ण अधिकार फकत जेजूचो, फकत जेजूचो. देखून पवित्रसाण म्हळ्यार जाणा जावप की म्हज्या भितर देव जियेता, म्हज्या भितर देव जियेता. देवाक म्हज्या भितर अनुभवप म्हळ्यार पवित्रसाण. इतलेंच न्हय, जो देव, जे देवाक, जे जेजूक हांव म्हज्या भितर अनुभवतां तो हांवें दुसऱ्या भितरूय पळोवंक जायो. म्हज्या घरच्या भितर हांवें जेजूक पळोवंक जायो. म्हज्या इश्ट मित्रां, सोयऱ्या दायऱ्या, सगळ्या समाजांत जो मनीस म्हज्या मुखार येता ताच्या भितर हांवें जेजू पळोवंक जायो. ती जावन आसा पवित्रसाण. जेन्ना हांव म्हज्या भितर आनी दुसऱ्या भितर जेजू पळयतलो, मोगाच्या भाव भयणीनो, पातकाक हांव पयसूच दवरतलो. म्हज्या जिविताक वायट तें हांव करचो ना, तशेंच दुसऱ्याक जें वायट घडटा तेंय हांव करचो ना. आनी हें शिकयता मोगाच्या भाव भयणीनो आमची सायबीण माय. 15 ऑगस्ट ह्या 15 ऑगस्टाक आमी खेरीत भाशेन 2 परबो करता. एक परब ती जावन आसा आमच्याच भारत देशाचो स्वातंत्र्य दीस, आनी दुसरी परब म्हणजे सायबीण मायक कुडी आत्म्या सयत देवान स्वर्गार वेलोली. ह्या दोनूय परबे मदें एक गजाल खेरीत भाशेन आमकां भारतीयांक आमी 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 तें जाणा जावंक जाय. कितें पळय तें, एक सुवातेर भारत देश आमचो स्वतंत्र जालो आनी दुसऱ्या कडेन हो दीस 15 ऑगस्ट आमी समरुमता सायबीण माय स्वर्गार वेली कुडी आत्म्या सयत. हो दीस कितें आमकां खुणायता, हो देव कितें सांगूंक सोदता जाय? देव सांगूंक सोदता तें हें, पवित्रकाय जावन आसा खरी स्वातंत्र्यकाय. सायबीण माय तें आपल्या जिवितान अनुभवलें. आपली कूड आत्म तिणें पवित्र दवरलो, देखून देवान तिका कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वेली. तिणें सदांच देवाक महिमा दिली. तिणें एक तरणाटें चेडूं तें आसलेलें, पूण जेन्ना देवाचो उतर तेका आयलें, ती देवाच्या उतराक ती खालती जाली आनी तिणें म्हळें, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा परमोणें. मुखार मरण आसलेलें, जाणा आसली ती मुखार मरण आसलोलें, पूण तरी देवाच्या उतराक ती खालती जाली. देवाच्या उतरा परमोणें ती जियेली. मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तकान व्हडले व्हडले लोक आसात. मोजेस आसा, आमचो आब्राम आसा, दावीद आसा, सोलोमन राजा आसा, व्हडले व्हडले आसात. पूण आमी पळयता पवित्र पुस्तकान खंय ना खंय तरी हे व्हडले व्हडले मनीस चुकल्यात. पूण ही सादी सायबीण माय, बारीकसाणेन नदर मारात, ही सादी आमची सायबीण माय, ती देवाक केन्नाच चुकोवंक ना. एके फावटी जेजूक मेळोंक ती आयली आनी जेजू एके कडेन देवाचें उतर परगट्टालो. शिश्यांनी जेजूक सांगलें, तुजी आवय आनी तुजे भाव मेळूंक आयल्यात. जेजून म्हळें, कोण म्हजे आवय, कोण म्हजी आवय आनी कोण म्हजे भाव? जे देवाचें उतर पाळटात ते जावन आसात म्हजी आवय आनीक म्हजे भाव. जायते जाण आज म्हणटात आमकां कातोलिकांक, एके भशेन सायबीण मायक बोटां दाखोवन म्हणटात, पळय जेजून पयऱ्यान तिका किरकोळ केली, जेजून पर्यंत तिका माय न्हू पूण देवाचें उतर पाळटल्यांक माय म्हणली, अशें म्हणटात म्हूण ते सांगतात. पूण बारीकसाणेन चिंतात मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजून तिका त्या वेळार किरकोळ करूंक ना, पूण जेजून त्या उतरांनी तिका वाखाणली. जेजून त्या उतरान तिचो मान सोबे माचार परगटलो.
कित्याक जेजू जाणा आसलेलो ही म्हजी आवय, मरण मुखार आसलेलें तरी आसतना तिणें देवाचें उतर सांबाळलेलें, पवित्रकायेन ती जियेली, आपली कूड सदांच, आपलो आत्मो सदांच पवित्र तिणें देवाच्या मोहिमे खातीर सांबाळलो. म्हणजे पवित्रसाण, पवित्रकाय जावन आसा खरी स्वातंत्रकाय. तर ह्या पुर्वेच्या दिसाक मोगाच्या भाव भयणो 15 ऑगस्ट आमी जितलेय फावटी आमच्या जिवितान संभ्रमता सदांच आमच्या मतीन आसूंक जाय, पवित्र जावप म्हळ्यारूच खऱ्या रितीन हांव स्वतंत्र जातलो. नमान मरये कृपेन बोल्लोले, सर्वेस्पर तुजें थंय आसा, ओस्तुऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी आतां आनी सदांच सर्वकाल. आमेन.